नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन केंद्रात 12 वर्सां पुराय केल्याबद्दल मंत्रिमंडळान परिषदेत मोदीजीक गोंयच्या वतीन भेटयली परबी. आयज भारताकूच न्हय तर पुराय संवसाराक मोदीच्या फुडारपणाची गरज उक्तायली मंत्र्यान. 5 भुरग्यांक कुडतरी पुलिसांनी मारबडे केल्ल्यान भुरग्यांनी केल्ल्या कागाळीक कांय पुलीस कर्मचारी सोरो पिल्ले असो दुबाव उक्तायला. त्या भायर तांचो व्हिडिओ मोबायल फोनाचेर रेकॉर्ड केल्लो असो भुरग्यांनी केलो दावो. काल राती स्कॉडा गाडयेन दिलो धपको. गाडयेचो जाला चुरो. नशीब बरें म्हूण कोणाक कांय जालें ना. हॉटेलाचें आनी गाडयेचें जालें लुकसाण. आणि आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन केंद्रात 12 वर्सां पुराय केल्याबद्दल मंत्रिमंडळान पत्रकार परिशद घेवन मोदीजी गोंयच्या वतीन परबी भेटयली आणि मोदीजींच्या कामाची तशेंच उदरगतीचे किस्से सांगले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केंद्रात 12 वर्सां पुराय केल्यात आणि हो काळ लोकांचो विश्वास आणि सरकाराच्या कार्यक्षमतायेचे प्रतीक अशें उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलां. आयज भारताकूच न्हय तर पुराय संवसाराक मोदीच्या फुडारपणाची गरज आसा अशें तांणी फुडें सांगलें. ऑलराऊंड प्रोग्रेस म्हणटात पळय न्ही तो तांणी सादून घेतिल्लो आसा फाटल्या 12 वर्सां आनी त्यामुळे प्रत्येक भारतीयाची उमेद जी आसा पळय न्ही ती अजून वाडिल्ली आसा. उदाहरण आमच्या गोंयांत सुद्दां गोंयकार म्हणटात की अजुनूय आमचो प्रोग्रेस जावपाक जाय, अजून आमचें डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. ही उंच भरारी जी आसा पळय न्ही डेव्हलपमेंटाची राष्ट्रीय पातळीचेर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर ते ह्या भारत देशाक मेळपाक आनी यश मेळपाक श्री नरेंद्र मोदीजी पळय न्ही हांचें खूब मोठें यश आसा, तांचें योगदान आसा. वीज मंत्री ढवळीकरान सांगलें की मोदीजींची पंतप्रधानाची निवड गोंयांत जाली आणि ती गोंयकारां खातीर एक अभिमानाची गोश्ट आसा. त्याच प्रमाण मोदींच्या लाटेन सबंद भारतभर भाजपाचो झेंडो फडकावलो. त्याच्या डेव्हलपमेंट आणि भारताच्या दृश्टीन केलेल्या कामाची तुस्त केली. माननीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदीचे मगो पक्षातर्फे आणि सबंद गोंयचे जनतेतर्फे अभिनंदन करता. कारण 12 वर्सां कंटिन्युअस इलेक्टेड प्रायम मिनिस्टर म्हणून ताणी जें वर्चस्व सिद्ध केलां तें खूब मोठें वर्चस्व आसा. आनी हाका सुरवात जी जाली ती आमची गोंयांत जाली. आणि जी मिटींग भारतीय जनता पक्षाची गोंयांत आशिल्ली मॅरियटांत आनी त्या दिसा आमी सगळे भायर आशिल्ले आनी भारतीय जनता पक्षान त्या दिसा डिसायड करपाचें आशिल्लें की आमचो फुडलो नेतो कोण काय म्हणून. आनी हे 2014तली गजाल. आनी हें नांव जेन्ना मनोहर पर्रीकर आनी बाकीच्यांनी मुखार हाडलें तेन्ना एकमतान माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीचें नांव गोंयांत डिक्लेअर जालें. आनी त्या नंतर इलेक्शन जावन सबंद भारतांत परिवर्तनाची लाट माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीन हाडली. आज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हो बाजूक जर दवरलो तो मोठ्या प्रमाणात जाला. मागीर तो सगळे बाबतींत म्हणजे एअरपोर्ट्स आसूं किंवा इतर क्षेत्रांत आसूं आमचे पोर्ट्स आसूं ह्या सगळ्या क्षेत्रांत. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग जो आसा तो संस्कृतीचो भाग. आनी आपल्या धर्माची राखण करता आसतना संस्कृतीची राखण करता आसतना दुसरो धर्माक आधार कसो दिवप हेंय ताणें मुखार दवरलें. आनी हें करता आसतना सगळ्यांत पयलीं म्हत्वाचो भाग जो आशिल्लो आमचो आनी सगळे जाणांक भारतांतले प्रत्येक नागरीक जो आमच्या संस्कृतीचो धर्माचो आशिल्लो तो अयोध्या श्रीराम मंदीर जावचें अशें जें प्रत्येकाच्या मनांत आशिल्लें तें सुंदर अशें मंदीर थंय उबें करून तो परिसर लोकांक समर्पीत केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारताची आंतरराष्ट्रीय प्रतिमा बळवंत जाल्या आणि जायत्या देशांनी तांकां सगळ्यात उंचेले भोवमान आणि पुरस्कार दिवन भोवमान केला. देखून संवसारीक वेव्हारात भारताचे मत आणि भूमिका महत्वाची मानतात अशें मॉविन गुदिनोन नदरेक हाडलें. बाब नरेंद्र मोदीजी आमचे पंतप्रधान जाला तेन्नासून
पयलो गुजरातात तेणें बदल हाडलो मुखेलमंत्री आसतना आनी मागीर देशान तेणें कसो बदल हाडलो, हे देशाचें नांव कशें उंच आनी उंच व्हरत रावलो ते आमकां सारकें दोळ्या समोर उदाहरणां पळोवपाक मेळटा. एकूच उदाहरण न्हू, हें करता करता तेजे परफॉर्मन्स पळोवन जे जे पॅरामिटर खंयचे क्षेत्रान आसता ते क्रॉस करून तेका इंटरनॅशनल रेकग्निशन जे आमी म्हणटा, सगळे व्हडले व्हडले लिडरां कडेन तेणी म्हणजे घेतले, इतले की तेका म्हाका दिसलें कितलेशे देशान तेका एवॉर्ड दिले आनी म्हणलें की असलो लिडर तरी खंयच ना. आनी भारत देशाचे हांव समजता एक व्हडलें भाग्य जावन आसा. इट इज आवर प्राउड डेस्टिनी that we have such a tall leader, none other than Shri Narendra Modi ji. देशाचे उलयतना सुरवात तेणे केलं तेन्ना जेन्ना मनीस बरें काम करता, अनुभव आसना, लोक नाका जाल्ली कितें कितें टिका करता, तो तेजे सदांच म्हणणी आशिल्ली आनी तेजे सबके साथ, सबका विकास, सबका प्रयास आनी सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाची जी क्षमता आसली तेणे दाखयली. म्हणून नॉर्थ इस्ट सारखे स्टेटीन सुद्धा आमी परत थिंगा आसामात जिखले आनी सारखे स्विपींग मेजॉरिटी तेच भाशेन बेंगॉल सारखे स्टेटीन जिखले. ही तेजी मॅजीक कशी जावन आसा, म्हणजे ताका इतले 140 crore पीपल एक्सेप्टिंग हिज लिडरशीप. प्रत्येक भागान सांग खंयचो एक भाग सांग जे ताका तेजी लिडरशीप एक्सेप्ट करना. हे करता करता इंटरनॅशनल लेवलार आमी फक्त पयले वी यूज टू पार्टेक इन द कन्वर्सेशन, जे चर्चा करताले इंटरनॅशनल लिडर, आमी फक्त भाग घेताले. टुडे वी डिसायड द डिस्कोर्स. जे मोदीजी उलयतात तेका लोक अपेक्षा करता आनी रावता. वॉट इज हीज ओपिनियन, वी शेप द डेस्टिनी ऑफ दॅट कन्वर्सेशन एंड इन टर्न पॉलिसीज ऑफ द वर्ल्ड. इतले उंच लिडर पावपी म्हाका दिसता खऱ्यांनी एक देवाची हांव समजता देणगी कशी आपल्या आमच्या देशा खातीर. आनी हे करता करता तेणे खंयचे लोकांक फाटी दवरुना, सगळ्यांक फुडें घेवन चल्ला. कलम 370 रद्द करप, राष्ट्रीय सुरक्षा घटमूट करप, आतंकवाद मुक्त करप, भारता खातीर केल्ले यत्न आनी अयोध्यात राम देवूळ बांदप ही मोदी सरकाराची इतिहासीक कामां अशें ताणें सांगलें. हे निर्णय देशाच्या इतिहासात भांगरा अक्षरांनी नोंद जातले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. सगळ्यात पयलीं हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां 12 वर्सांचो कार्यकाळ पुराय जाला म्हणून तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी त्याच बरोबर लॉंगेस्ट सर्वींग इलेक्टेड प्रायम मिनिस्टर देशांतले तांच्यांनी होय रिकॉर्ड तांच्यांनी ब्रेक केलो म्हणूनय तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन नवे रिकॉर्ड तांच्या कार्यकाळात क्रिएट जावचे हे देवा लागीं मागता. आनी म्हाका जर कोणीय जर विचारलें म्हणजे 12 वर्साच्या कार्यकाळांतल्यो 3 गजाली खंयच्यो म्हत्वाच्यो जाल्यार 3 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. एक, अखंड भारताचें स्वप्न साकार केलें. 370वें कलम रद्द करून जम्मू आनी काश्मीर ह्या देशाचो अविभाज्य घटक जालो. आमी सातत्यात म्हणत आयिल्ले जहाँ हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है. आनी तेंच कश्मीर आज आमकां प्राउडली सांगता आसतना इस देश में दो विधान दो निशान दो प्रधान नहीं चलेगा ह्यो घोशणा दीत गेली 60 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हो काम करीत आशिल्लो. तेंच आज सत्य जाता. इस देश में एक प्रधान एक विधान एक निशान यही चलेगा म्हणून अखंड भारताचें स्वप्न मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी 370वें कलम रद्द करून हो देश अखंड भारत एक आसा हें सत्य करून दाखयलें. दुसरें जर तुमी पळयशात हो देश स्वतंत्र जालो 1947त पण ह्या देशांतलो नक्षलवाद आतंकवाद सोंपलो ना. ह्या देशांतलो आतंकवाद मुक्त भारत नक्षल मुक्त भारत हो जाहीर केलो ही दुसरी खूब व्हड गजाल आसा. कारण स्वतंत्र जाल्या उपरांत सुद्दां ह्या आतंकवादाचो आनी नक्षलवादाचो त्रास सगळ्या भारतीयांक आशिल्लो. तो नक्षल मुक्त भारत आतंकवाद मुक्त भारत हें जर कोणी केलें आसत जाल्यार ह्या 75 वर्साच्या कार्यकाळाच्या उपरांत मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी केलें. आनी तिसरी म्हत्वाची गजाल ज्या 550 वर्सां ज्या राम मंदिरा खातीर वाट पळयली म्हणजे तें राम मंदीर हें मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या कार्यकाळांत कसल्याच तंट्याच्या शिवाय
हें राम मंदीर अयोध्येंत जालें ही खूब व्हड गजाल आसा. कारण म्हणजे आमी जें म्हणटा तें राम मंदीर आज सगळ्यांच्या आस्थेचें स्थान आशिल्लें, भावनेचें स्थान आशिल्लें, तें राम मंदीर जालें. ह्यो सगळ्यांत 3 व्हड गजाल ह्यो ह्या 12 वर्साच्या कार्यकाळांत जाल्यो म्हणपाक कांय हरकत ना. तशेंच प्रधानमंत्री मोदीक 16 देशांतल्यान आनी आंतरराष्ट्रीय संघटना कडल्यान 32 मेरेन उंचेले भोवमान मेळ्ळ्यात आनी हो भोवमान फकत मोदीचोच न्हय तर भारताच्या वाडत वचपी जागतीक प्रभावाचो आनी फुडारपणाची गवाय आसा अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. आज आमी इंडिया वर्ल्ड स्टेजीचेर कशा पद्दतीन पळयता. आमी म्हणटा की भारताचें एक ग्लोबल लेवलाचेर महत्व इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडलेलें आसा. कारण हे सगळें आमी पळयता आसतना विशेश करून कोवीड काळ जो पळयलो, कोवीड-19 वॅक्सिनेशन 99 कंट्रीन वॅक्सीन मैत्री ह्या संकल्पनेच्या सकयल आमच्या देशांत वॅक्सीन प्रोवायड केलें. एक काळ असोय आशिल्लो टीबीच्या वॅक्सिनाच्या खातीर आमकां भायल्या देशांची वाट पळोवची पडटाली किंवा टीबी वॅक्सीन तयार करपाक आमकां कितलींशींच वर्सां लागलेलीं. हांगा कोवीड जाल्या उपरांत विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम आमी वॅक्सीन तयार केलें आनी पुराय देशभरांतल्या लोकांक दिलें. आमी पळयता की ग्लोबल रिस्पेक्ट मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीक मेळ्ळो, म्हणजे तो देशाक मेळ्ळो. हें जर पळयत जाल्यार 32 हायस्ट नॅशनल हॉनर हे 16 कंट्री आनी ऑर्गनायझेशनांतल्यान हे मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां मेळ्ळेलो आसा. शेनवारा जाल्ले घडणुकेत एक अल्पवयीन भुरग्या सयत 5 जाणांनी मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशनात ताब्यात घेवन पुलीस कर्मचाऱ्यांनी खर मारपेट केल्ल्याचो आरोप केला. आयज आपल्या वकिलाच्या हाजेरेत उलयतना ताणें आपल्याक नग्न करून लैंगीक त्रास दिल्ल्याचो दावो केला. तांणी फुडें आरोप केला की ह्या मारपेटात वांटो घेवपी कांय पुलीस कर्मचारी सोरो पिल्ले असो दुबाव उक्तायला आनी घडणुकेच्या वेळार फुटबॉल जर्सी घाल्ली. तांच्या आरोपा प्रमाण पुलिसांनी मारपेट करतना तंबाखू घासून ताचो वास जबरदस्तीन तोंडात घातलो. हे भायर तांचे व्हिडिओ मोबायल फोनाचेर रेकॉर्ड केल्लो असो दावो तांणी केला. तो खूब रागान आशिल्लो. ते सामान घेवन आसले सगळे साडीन काडून आमकां खूब मारले मागीर केस बीन धरून. तो मागीर ताच्या फाटल्यान तो समीर सुदीर म्हणून येयलो. तो येवन डायरेक्ट केस धरले अशें, हय तुमी गुंडा रे तुमी गुंडा. हांव मायनर म्हणून सांगलेलें ताका, तरी पूण आयकूना. तो ते साडीन बॅड आसली थंय डाम डाम करून मारले, लागलेले सांगले तरी पूण आयकूना. तो चेतन कोळी म्हणून तो घश्टितालो. तेच हातीन आमकां कांसुलाक बी मारले, कान बी स्वाते हे जाल्ले 2 दीस, हायटपा सुद्दां येना. तंबाखू घासता आसले आनी अशी नाका कडेन अशें नाका कडेन आमचे वत करता, वास घेवन कांसुलाक मारता आसले. कांसुलाक तर मागीर मारतना आमी इतली ड्रंक आसले तेन्ना आमकां मारता तेमकांच उबी रावपा जाय. पांयाचेर आपल्या उबे रावपा जाय अशें सगळे हालून हालून आमकां मारता. सगळे शॉर्ट्सान आनी फुटबॉल जर्सी तेजेर आहले तेमी सगळे येवन. युनिफॉर्म नासले, युनिफॉर्म कोणूच नासले. खेळून आयिल्ले टोटली ड्रंक आशिल्ले सगळे. जर्सी घालून आशिल्ले ते फुटबॉलाचे. प्रायवेट पदाचेर हात मारून अशी हात धरता आसले, हांगा पांय मारता आसलो. सगळे टायट आशिल्ले ते. फुल्ली ड्रंक आशिल्ले सगळे. जेन्ना आमचे कडेन इन्सिडंट जाल्ले पळय आमकां एकमेकांतले घेवपा लायले तोंडान. मागीर ते रातचे आमकां जेवतना ते तकलेर येता. रातचे आमी जेन्ना न्हिदता 10:30 1-2 उठटा आमकां तेच तकलेर भोंवूच आसा की कोण आमकां येवन मारतलो, कोण कितें करतलो, हे करतलो म्हणून आमकां लज येता. आतां कोणा मुखार असो आमी कामां वचपाक भुरगीं आतां आमी आतां कोण आमकां चाळयतलो, हे करतलो. आमकां आतां म्हाका दिसता म्हाजे इतले आमचे टॉर्चर जाता तकलेचे आतां म्हणून तेच भोंवता जेवता तेन्ना आमकां आमचे लायफाकूय आमकां कितें करून नाका तें जालां आमची लायफ. मागीर आमच्या सरान आमकां मातशें मोटिवेशन दिलां, तुमी कांय भिवपाची गरज ना, हांव आसा तुमचे वांगडा, तुमचे कडेन कितें जालां तें तुमकां हांव आसा म्हणून तशें आतां आमी मेंटली आतां मातशें प्रिपेर्ड जालाय की हांगा पण पावला आतां आमी मातशें पावलो. आनी चैतन आयलो तेन्ना मागीर तेणी सांगलें की तुमकां कोणें आपयलें म्हणून. मागीर चैतन आयलो. चैतन येता की तेकाय सेम तेकाय ते कपडे काडले, तेकाय 10-20 मारपाक लागले. तेका मागीर 5 जाणां मेळून हेचेर अटॅक केलो, चैतनाचेर. सगळे जाण तेका अटॅक करून तेका मारत आसले. मारतना की आमकां हे सांगपाक लागले की चैतनाक कपडे काडून आनी आतां घेवन एक सगळ्यांक आपयला न्हू, तूं एक काम कर सगळ्यांचो पोपट तूं तोंडाक घेता म्हणून. जेन्ना हांव चैतन सांगलें ना तशें करपाना म्हणून, तूं करपाना म्हणून परत तेका मारपाक लागले. मागीर सगळ्यांचे एक एक करून तेका पोपट तोंडाक घाटा. जेन्ना तेमी विडियो काडूंक आशिल्ले, कुंडलीक विडियो काडूंक आशिल्लो आनी चैतन म्हणपाक लागलो संगीता
PSI साहेब तू बस चेअर घेऊन तुका ते इतले मजा येतले पळय तुमची मजा म्हणून त्या टायमार तेमी व्हिडिओ काडत आशिल्ले सगळ्यांक चैतनाक घेवन कोणाक घेतले मागीर आमकां 4 जाणांक म्हणून चैतनाक मारपा लागलो फोर्सफुली आनी जर आमी मारूं ना जाल्यार आमकां परत आमी अटॅक करतले आनी जर आमचे चैतनाक जर फोर्सान करूं ना जाल्यार तेमी आमकां म्हणत आशिल्ले तुमकां स्लो मारता मागीर तुमकां दाखयता कशें मारपाचें आनी चैतन कोली तांकां विचारपाक लागलो की तुमकां कितले भाव भयणी म्हणून हांवें सांगलें म्हाका एक व्हडलो भाव म्हणून म्हाका परत विचारपाक लागलो तुका तिसरो भाव जाय तुज्या आवयक चवता आनी तुका तिसरो भाव काडटा आमी चोवपाक बरें अशें चेंज करून आपले प्रायवेट पार्ट दाखोवपाक लागले प्रायवेट पार्ट दाखोवन सगळ्यांक सेम विचारत आशिल्लो तुका कितले भाव मागीर आमकां सगळ्यांक चैतनाचे तोंडागे मूड आशिल्ले मागीर वॉकाच्यान मारून तांकां म्हणटाले आतां तुमी एक काम करा एकमेकांक लोकांक पप्पो घालून रावात मजा येतले साहेब सगळ्यांक खुशालकाय हॅप्पी आसले आनी व्हिडिओ काडून आसले तेमी रातचे तेमी आमकां 10:30 स्टार्ट केले मारपाक रातचे 10:30 स्टार्ट केले ते 3 पर्यंत तेमी आमकां मारला आनी आमकां काय खावपाक बिवपाक काय दिना उदक दिवता आशिल्ले आनी कानाचे थापण मारतले उदक पिवता आशिल्ले कानाचे थापण मारता आशिल्ले मागीर तुमी जे जेवता आशिल्ले बरे पांचू जाणां ते लॉलीपॉप चिकन लॉलीपॉप म्हणजे शोधून मारता आशिल्ले गेर खाया तुमगेच खाया तेच तुमचे रात काढा ते काढा म्हणून आमकां अब्यूज करता आसले मायचेर पायचेर सगळ्यांनी वकिलांनी सांगले अश्यो घडणुक्यो पुलिशेक घडपाक लागल्यात कुडतरी न्हू तर हेर पुलिशेक सुद्धा अश्यो लेखीक छळ करतात आनी अशा गजालींचेर दुर्लक्ष करचें न्हू अशें घडटा जाल्यार कागाळ करची वोगी रावचें न्हू अशी मागणी केल्या. Today, because these young boys have come out and they have spoken about the assault that has happened to them, many people have contacted them, saying that this is not the first incident that has happened in the police station, but there are multiple incidents. There are multiple incidents that happened in Maina Kurtari police station itself and other police stations across Goa, where such assault has happened, where the police have hit the people, made them sit naked in the police station. Okay, I appeal to the people of Goa and to the people of other states, if such incidents happen, please come out. Because we allow them, because we keep quiet, the police are allowing and doing whatever they want in the police station. So my appeal to you all is, please come out in large numbers, speak about anything that's happening. Let it be a sexual assault, let it be a verbal assault or a physical assault. Police are no one to touch you. They are not allowed to touch you. They can't physically assault or they can't physically hit. So if anything happens, I appeal to the people, please come out in large numbers and speak. शेनवारा एक मायणा कुडतरी असॉल्ट जाल्लो ती न्यूज आमी तुमच्या मुखार दवरलेली खंय तरी 5 भुरग्यांक तितूंतलो एक मायनर आसलो तांकां खंय तरी मायणा कुडतरी पुलिसांनी खंय तरी एक बारीक एक्सिडेंट जालो त्याच्या मदीं त्यांचो वाद जालो ताका लागून खंय तरी पुलीस स्टेशनार डिटेन करून तांकां खंय तरी मारलेले आनी तेंच्यांनी दाखयल्ले आमकां की तांकां कशे तरेन मारलेले खंय तरी आयज तेंच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स अशी घेवन म्हणजे एडवोकेटाक आपल्याक घेवन तेंच्यांनी सगळे जो कितें फॅक्ट घडलेलो तो तेंच्यांनी आयज आमकां सांगलो तेंच्यांनी सांगले अशें की दुखद आयकून पसून खूब दुख्ख जाता अशी गजाल तेंच्यांनी सांगली की पुलिसांनी तांकां व्हरोन रातभर तांकां मारता आसतना खंय तरी तंबाखू घासून हातीन तंबाखू घासून तो खंय वास तेंच्या तोंडान घातलो आनी खंय तरी आनी तेच्याकून वायट गजाल म्हणजे मार घालता आसतना तांकां खंय तरी तेंचे कपडे काडून खंय तरी सेक्शुअली मातसो हॅरेसमेंट केलो अशें तेंचें म्हणणें आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां की खंय तरी ह्या गोश्टींतल्यान तांकां खंय तरी न्याय मेळपाक जाय आनी तेंच्यांनी तितून सांगलें की आपूण एक तो मायनर असलो आपूण सांगता आपूण मायनर तरी आसतना पुलिसांनी तांकां अशा तरेन मारले की ते म्हणटा आमकां आतां रात दीस न्हिदता तेन्ना आमकां हेच दोळ्या मुखार येता आनी जे सेक्शुअल हॅरेसमेंट केला ते खंय चिंतोन खंय तेंचे मेंटली खंय तेंचे तकली खंय तरी आतां जाग्यार उरना आनी तेंच्यांनी सांगलें की मार घालता आसतना खंय पुलीस जे आसले 5 जाण ते पुलीस खंय तरी सोरो पिवन आसले आनी फुटबॉल जर्सी घातलेली तेंच्यांनी आनी त्या दिसा आमकां अशी इन्फॉर्मेशन आसली की पुलिसांचो फुटबॉल टुर्नामेंट आसलो आनी ते भुरगे सांगता की आमकां मारता आसतना पुलीस खंय फुटबॉल जर्सीचेर आसले आनी फूल अल्कोहोल पिवन आसले आतां जेन्ना ही गजाल जेन्ना मुखार येता तेन्ना खंय तरी गोंयचो सुवेवस्था म्हणजे जो कायदो जो सगळ्यां खातीर थंय न्याय मेळपाक लोक वयता त्याच न्याय मेळपा जाग्यार आयज जर अशे भुरग्यांक मारहाण जावपाक लागली जाल्यार फ्युचराक लोकांनी न्याय मागपाक वचप खंय हो प्रश्न आतां निर्माण जाल्लो आसा. काल राती स्कॉडा गाडयेन ड्रायव्हराचो ताबो सुटिल्ल्यान राजमुद्रा हॉटेलाचेर धपको दिलो. गाडयेचो चुरो जाला. नशीब बरें म्हूण कोणाक कांय जालें ना. ह्याच रस्त्याक हालींचो 3रो अपघात.
हाचेर पुलिसांनी लक्ष दवरपाची गरज आसा अशें मागलां. हालीं हिट अँड रनच्यो घडणुक्यो वाडत चल्ल्या आनी ताच्या खातीर पुलिसांनी गस्त आनी लक्ष दवरपाची गरज आसा. तशेंच सोरो पिवन गाडी चलोवप हांकां लागून चड अपघात जाता. जे कोण सांपडले त्यांची लायसन 5 वर्सां तरी सस्पेंड करपाची अशें मागलां. राती दागान एक स्कॉडा गाडी जे हॉटेलाक राजमुद्रा बिल्डिंग समोर हॉटेलाक मारून गाडी अक्षरशः काबार जाल्ली आहा. तशेंच जे हॉटेलवालो मालक आसा तेजो बोर्ड बीड बरो डिजिटल बोर्ड आयलो तो बी डॅमेज केल्लो आसा. देव बरो करून ती कोणाक कांय झालें ना त्या जाग्यार. जावं अळशी वाटेर गोरवां आसता तो कसो एक्सिडेंट जालो आमकां खबर ना. हालींच हो तिसरो एक्सिडेंट तें. हेजे 3-4 दीस पयलू अश्यो 3 गाडी पार्किंग केल्ले कडेन एक गाडयेन मारून त्यो गाडी सगळ्यो काबार केल्ली आसा आनी आपली गाडी काबार जाल्ली. तशेंच आयज म्हाका दिसता हालीं हिट अँड रन केसीस भरपूर वाडलेले आसा गोंयभर. तेन्ना आयज खंय तरी पुलिसांनी तेजेर कंट्रोल दवरपा जाय. खंय तरी प्रत्येक जंक्शनां रातची ते आपली ड्युटी करपा जाय, आल्कोहोल टेस्टिंग करपा जाय आनी अशे तरेन जे कोण आल्कोहोल पिवन गाडी चलयता तेंची कमीच कमी 5 वर्सां तरी लायसन सस्पेंड करपाक जाय. कित्याक आयज बरे मनशाचो जीव वयता ह्या रातचे मजा करता सोरो पिवन आनी गाडी चलयता आनी बरे लोकांचे लोक रातचे बी लोक आपले ड्युटी सोंपोवन रातचे नायटीक बी आसता ते लोक बावडे घर येवपाक मागून येता आनी अशे त्या लोकांचो अशे तरेन लोकांचो जीव वयता. तेजेर आयज सरकारा कडेन मागता डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच फोंडा पुलीस स्टेशन तेजे कडेन मागता की तुमी तुमची जी ड्युटी आसा ती बरी कडक बंदोबस्त तुमी करपाक जाय की रातचे टायमार. आनी जे अशे तरेन एक्सिडेंट जाता तांकां तुमी कडक तेंचेर कारवाई करची. तशेंच आयज ती स्कॉडा गाडी आसा तिची नंबर प्लेट थंय ना. आमी सकाळीं जेन्ना ती गाडी पळोवपाक गेले तेन्ना स्थानीक कोणी तरी सांगलें आमकां 3 जाण पुलीस येवन ती नंबर प्लेट काडून घेवन गेले म्हणून. पूण ते 3 पुलीस ते खंयचे पुलीस स्टेशनार वयल्यान येयल्ले खबर ना. पणजेच्यान मडगांवच्यान म्हापशेच्यान काय फोंडेच्यान आमकां खबर ना. पूण अशे तरेन ही चुकीची गजाल आसा पुलिसांनी येवन नंबर प्लेट काडून व्हरप म्हणजे. म्हाका दिसता तो कोण तरी गाडयेकार आसता तो पुलिसांचो रिलेटीव कोण आसतलो म्हणून ती नंबर प्लेट काडून व्हेली काय की आपली गाडी वळखोंक कळटली अशे तरान तें आमकां खबर ना. अशे तरेन असले हाजेर कडक कारवाई करची सरकारान. धारबांदोडा उसगांव हायवे सावन पणसुले प्रतापनगर मेरेन महामार्ग रुंद केला. रस्त्यार लायटी अशोक कागाळी धारबांदोड्याच्या लोकांच्यो आसा. महामार्गाचेर गोरवांचे कळप रस्त्यार बसतात, फिरतात आनी काळखांत प्रवाशांक दिसनात. हाका लोकांनी अपघात जावपाचो हुस्को उक्तायला. 4 महिन्या आधी हायवेचेर रस्त्यांचे दिवे लायिल्ले तरी वीज जोडणी प्रक्रिया अजून जाली ना अशें थळावे सुरज गरड हांणी सांगले. वीज खात्यातल्या अधिकाऱ्यांनी सांगले NH अधिकाऱ्यांनी तांकां हायवेचेर लायिल्ले स्ट्रीट लायटी दिले ना. 4 महिन्या आधी स्ट्रीट लायटी लायिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या तरी वीज जोडणी नाशिल्ल्यान ती पेटनात. अपघात आडोवपा खातीर आनी जीव वाटोवपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारची अशें सुरज गरड हांणी सांगले. तुमी जर फाटल्यान पळयतच आसतले कित्याक हांगासर नॅशनल हायवे जाल्लो आसा. नॅशनल हायवेचेर वायंडींग जाल्लें आसा, बरेचशें वायंडींग जाल्लें आसा आनी मदीं तो डिवायडर घातलेलो आसा. डिवायडर घालून तेंचे मदीं स्ट्रीट लायट घातलेलो, स्ट्रीट पोल घातलेले, 2 आर्म स्ट्रीट पोल घातले. आतां जवळ जवळ 2-3 म्हयने मायज जाले स्ट्रीट पोलाचें इन्स्टॉलेशन जाल्लें आसा पूण अजून पर्यंत तें पेटना. आतां पावसाचो सिजन आसल्या कारणान रातची हांगासर गोरवां बसतात, म्हशी बसतात आनी मोठो हांगा एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. आतां इतलें हें करून जे वायंडींग करून सगळें काम जाल्लें आसा. हांव PWD कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हें जे काही पोल हें केल्लें आसा, इन्स्टॉलेशन केल्लें आसा लायटीचे 2 आर्म्साचे परत ते बेगीनचे चालू करून ते हँडओवर टू ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक लोकल इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान तेंचे हँडओवर करचें जेणे करून हे लोकांक हांगा बेनिफीट जातले. जशें जे कारण हांगासरल्यान खुबशे लोक कर्नाटकाच्यान गोंया येता, गोंय पळोवपाक येता, ट्युरिस्ट येता, तांकां रातचो हांगासर त्रास जावचे न्ही. आनी जे बारीक हे आसा गोरवां रस्त्यार बसता पळय तांकां लागून बारीक हांकां एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. हांव गोवोरमेंटा कडेन आनी स्पेशली म्हणटा ते PWD हायवे ऑथॉरिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हे स्ट्रीट लायट ते कार्यरत करच्यो आनी लोकांक ताजो बेनिफीट मेळचो. हायवेचेर जायते स्पीड ब्रेकर आसात तशें हायवेचेर रस्त्यांचे दिवे बसयल्ले आसात पूण वीज जोडणी ना. धारबांदोडा पंचायत वाठारांतय सदांच काळोख आसा. हाका लागून गोरवांचो धोको निर्माण जाता आनी फाटल्या काळात जायते अपघात जाल्ल्याचे तांणी सांगले. तांणी बेगोबेग रस्त्यार दिवे लावपाचेर मागणी केला. तुमी पळयतले हांगासर हे जे जंक्शन आसा हांगा डिवायडर घातलेले आसा आनी PWD नॅशनल हायवेच्या ऑथॉरिटीन हांगासर लायटी प्रोवायड केल्या पूण ते लायटीक अजून कनेक्शन दिल्लें ना आनी त्या कारणान हांगासर रातचो फूल काळोख पडटा. आनी मेन म्हणल्यार हांगासर रातची गोरवां रस्त्यार बसलेली आसता
आनी हेजे पयलीं जायते हांगसर एक्सिडंट घडलेले आसा, जायते जाणांक जखमी जाल्ले आसा, थोड्याचो जिवूय गेल्ले आसा. तेन्ना हांव नॅशनल हायवेच्या ऑथॉरिटी कडेन मागतां की तेंच्यांनी बेगिनच्यान बेगीन हे लायटीक कनेक्शन दिवन ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन हँड ओवर करच्यो, जेणे करून फुडें जे कितें हांगसर अपघात जावंक शकता ते टाळटले. कोलवा पोलीस स्टेशनाचेर बुल फायटीचेर FIR केस रजिस्टर केल्या अशें PIN सांगलें. हाचेर पुलिशेन चवकशी करपाक बैलाच्या मालकांक कारवायेत सहकार्य करचें अशी नोटीसू धाडल्यात. कोलवा पोलीस स्टेशनार एक FIR रजिस्टर जाला अगेन्स्ट बुल फायट आनी ते जे एक्यूज ऑफ बुल आसता एक्यूज आसा ओनर ऑफ बुल तांकां आमी नोटीस धाडल्या अंडर 35(3) BNB एक खाली ऑफेन्स रजिस्टर करून तांकां नोटीस धाडल्या. आनी कोणाक अरेस्ट ना नोटीस धाडल्या फॉर इन्व्हेस्टिगेशन कॉपरेट करचे आनी कितें बुल बीन अटॅच करचे अशें म्हूण कलेक्टराक बीन कितें अजून करून 11 जून 2025 दिसा पणजी रिवेराच्या रोटरी क्लबान डे केअर किमोथेरपी केंद्राचें उक्तावण केलें. 65 लाख गोंयच्या राज्याक ताच्या जागतीक दिना अंतर्गत अनुदान कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. तशेंच ह्या कार्यक्रमात रोटरी फाउंडेशन, रोटरी इंटरनॅशनल डिस्ट्रिक्ट 3170 आणि आंतरराष्ट्रीय भागीदार रोटरी क्लब ऑफ सॉल जेल हांचोय आदार आसलो. उत्तर आणि दक्षिण जिल्लो हॉस्पिटलात केंद्रां स्थापन केल्यात आणि भलायकी मंत्री श्री विश्वजीत राणे आणि जिल्लो राज्यपाल रोटेरियन DG अरुण भंडारे यांच्या शुभ हस्ते उपसभापती श्री जोशुआ डिसूजा आणि कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स मंत्री श्री दिगंबर कामत यांच्या उपस्थितीत उक्तावण सोहळो घडवून हाडलो. An honor on behalf of the Rotary Club of Panaji Riviera to inaugurate and hand over the Rotary Gift of Care, Panaji Riviera's Daycare Chemotherapy Center. Today is not merely the inaugural of a facility, it is the inaugural of hope, dignity, comfort for countless patients and families who will benefit from the center in the years ahead. Rotary has always believed that service is the most meaningful when it addresses a real need of the community. Across the world, Rotary's 1.4 million members and work every day under the clear motto of service above self, creating sustainable balance in the healthcare, education, disease prevention, maternity, child welfare, environment protection and community development. Here in Goa, and particularly through the Rotary Club of Panaji Riviera, we have been privileged to serve through a wide range of impactful initiatives, from strengthening healthcare infrastructure and conducting medical camps, to supporting educational, providing digital learning facilities, promoting environment, sustainability and empowering communities. Our endeavor has always been to create lasting changes rather than temporary relief. I say happy because it truly is a happy day for all of us here. I sincerely mean it because what we are witnessing today is a fulfillment of a promise made in quiet conversation right after the dedication of the AI-enabled portable digital X-ray systems gifted to DHS September last year. That day, we spoke to Dr. Kedar what is more that we can do for our state in terms of strengthening the medical infrastructure. Today, the daycare chemotherapy centers are no longer a conversation, they are a reality. The Rotary Club of Panaji Riviera has over the years made it a mission to strengthen Goa's medical infrastructure in meaningful and lasting ways. Through critical equipment during COVID-19, mammography unit, a fully operational state-of-art diabetic retinopathy center, advanced cataract surgery equipments to Hospicio, lab equipments to Asilo, and portable digital X-ray systems to eliminate tuberculosis from our states. भलायकी बाबतीत भलायकी केंद्रात कामां करपी दोतोर सिस्टर हांचे भलायकी मंत्र्यान आभार मानले, कारण कोविड काळात जे सोंसला ते आमी प्रत्यक्ष अनुभव घेतला. असोच तुमचो आधार लाभचो अशें मागला. तशेंच कॅन्सर दुयेंतीचो अनुभव सांगलो. विज्ञानाचेर तशेंच देवाचेरूय विश्वास आसपाक जाय अशें फुडें सांगलें. It is very important for us to appreciate the work that we do. Many times केन्नाय तुमकां दिसतलें की कोणी तापलो, कोणी कितें म्हटलें, केन्ना केन्ना तें सेल्फलेस आसता.
आयज तुम्ही तुमच्या मनांतल्यान कोविडान जे कितें केलें लोक विसरलो. कोविडान तुम्ही घरा वचूंक शकले ना म्हणून लोक विसरलो. आयज तुमकां हॉटेलान आमी दवरलेले ते बी लोक विसरतात. आनी म्हणून कोविड कितें आशिल्लें आमकां कोणाकूच खबर नाशिल्ली. म्हाका एकट्याक खबर आशिल्लें आनी आमच्या डॉक्टरांक खबर आशिल्ली. आनी म्हणून आमी आयज तुमचें जें काम तुमी करता तें खरेंच एप्रिशिएट आमकां करपाक जाय. क्लिनिंगाचो स्टाफ आसलो तरी बी ताका करपाक जाय. MTSक अप्रिशिएट करपाक जाय. आमचो पुराय स्टाफ जो आहा तुमी बरें काम करता तशेंच काम करून मोटिवेटेड रावपाची गरज आहा. आनी मोटिवेटेड रावल्यार तुमी आनी सेवा आनी पेशंटाक बरो पैकी ट्रिटमेंट तुमी दिवंक शकतले. चड आनी वेळ न घेता परत एकदा आमचे रोटरी क्लब ऑफ पॅन्जीम एंड रिव्हिएरा वूड लायक टू थँक ईच वन ऑफ यू. आयज भाशणाच्या माध्यमांतल्यान डॉक्टर मडकयकरान आपल्या घरांतले आपले विशय तांणी मांडलो की कॅन्सराचे पेशंटाचे कितें आसता. आपल्या घरांत पेशंट आसता. डॉक्टर मॅडम तन्वीन सांगलें. हांवें म्हाजें सांगलें की म्हाजें स्वताचें आय कॅन्सर आहा आनी ते कॅन्सराचे तो पूर्ण प्रवास. आनी तुमकां मुद्दम सांगता की अनुपमा बोरकर म्हाज्या वांगडा कंटिन्यूस आहा. तिका पयले आमी मुंबय गेल्ले तेन्ना आमी आतां उलोवन आतां 3.5 वर्सां जावपाक आयली. आनी हांवें तेन्ना डॉक्टरान सांगलेलें की 2 म्हयने वयर ती उरोवं शकना. पूण कितें तरी देव म्हणटा तो कितें तरी आसा. एक देवाची शक्ती म्हणटा ते कितें तरी आसताच. आनी म्हाका तरी दिसता की देव आसल्यार सगळ्यो गोश्टी आमी खंयचोय धर्माचो देव आसूं. हांव अजमेर शरीफ बी वयता. हांव देवळान बी वयता आनी सेंट एंटनीच्या चॅपलान बी वयता. म्हाका सगळे देव समान. म्हाका सगळे लागता आनी हांव करता. हांव केन्ना खंयच्या धर्मान मतभेद करपाचो हांव केन्ना प्रयत्न करूंक ना. पूण सगळ्या धर्माक बरोबर घेवन वचपाचो हो प्रयत्न आमी सदैव करपाक जाय. देवाचो आशिर्वाद आसल्यार आमी खुबश्यो गोश्टी आमी करूं शकता. वास्कोचे वॉर्ड क्रमांक 11च्या ड्रेनेज आणि पेवर ब्लॉक घालपाच्या वावराचे उक्तावण वास्कोचे आमदार कृष्णादाजी साळकार आणि भाजपाचे कार्यकर्ते हांच्या हजेरीत जाले. आमदारान उक्तावण वेळार सांगले की हांव मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक धन्यवाद दिता कारण ही बारीक बारीक कामां पयलीं पालिका करताली पूण तांकां फंड पावनाशिल्लो आनी ती कामां कुपत उरताली. मागीर नगरसेविकाचेर लोक पिकार जाताले. आतां ही कामां करपाक आमकां दिल्ल्यान ही कामां जावपाक लागल्या त्या खातीर सरकाराचे आभार मानले. आज आमी वॉर्ड नंबर 11 ह्या भागान आसा आनी ह्या वॉर्डान म्हाका दिसता आज एक काम आमी घेतला म्हणजे एका पायणी भितर तांचे पेवर्स ताची ड्रेनेज इम्प्रूव करपाचें काम आमी घेतलां आनी हें काम खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लें. हांव हांगा मुद्दम आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांव देव बरें करूं कित्याक देव बरें करूं ही जी बारीक कामां आशिल्लीं पयलीं कॉन्सिलर्स करताले पूण कॉन्सिलर्साक एक लिमिटेड फंड येता म्हणजे तांकां येदो व्हडलो वॉर्ड सांबाळपाक म्हाका दिसता थोडो फार कठीण जाता आनी ती कामां खंय तरी उरतालीं मागीर ते फुडल्या 5 वर्सांक जातालीं मागीर कॉन्सिलराचेर दोश येतालो. ती कामां बारीक करपाक आमकां सरकारान सवलत दिली. आमचो सरकार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सरकाराचे बेनिफीट पावचे सरकाराच्यो स्किम्स पावच्यो हाच्या खातीर सरकार काम करीत आसता आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ही जी बारीक कामां आसा आज तुमी पळयता ह्या पायणीनसून आमी ह्या घरा पर्यंत पावले म्हणजे ह्या वाठारांतलें हांगचें हें लास्ट घर. सो प्रत्येक घरा पर्यंत सरकाराचें काम पावप सरकाराचें डेव्हलपमेंट पावप हाच्या खातीर आमकां MLA लॅड फंड म्हणून आमकां दिल्लो आसा 2.5 कोटीचो. गेली 5 वर्सां हो फंड आमकां मेळटा आनी ताच्या खातीर ही बारीक कामां आमकां करपाक शकता आनी कॉन्सिलराक जी जायना तांच्या कॉर्डिनेशनान बाबा आमी बी थंय तांकां हेल्प करून ही उरिल्ली कामां करता जेणे करून सर्वांगीण विकास म्हणटा तो एक वॉर्डाचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो टोटल एरियाचो विकास जाता नाजाल्यार खंय तरी हाजे पयलीं जायनाशिल्लो. ताच्या खातीर मुखेलमंत्र्याचे देव बरें करूं म्हणटा हांगाच्या कॉन्सिलराचे नारायण बोरकर ताणेंय बी हांगा खूब गरज केल्लो आसा हांगा पयलो आनी हो एडिशनली जातकूच म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक खूब बरें जातलें. पावसांत जो त्रास जातालो तो कमी जातलो. हाज्याय पयलीं हांगा तांचो टॉयलेटीचो इश्यू आशिल्लो तो टॉयलेटीचो इश्यू आमी तांकां सेटल करून दिलो आनी अशें बारीक जी कामां आसतात तीच खरी चड म्हत्वाची आसता ती आमी करून दिली. हांगा एक बरें दिसता पळोवपाक कितें सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता हेच्यावन इम्पॉर्टन्स आनी कांयच ना. जेन्ना सगळ्या लिडरांक घेवन वांगडा चलता पळय तो खरो लिडर. म्हाका जे आनी सगळे जाण लिडर एक जाता पळय डेव्हलपमेंट जावपाची चड चान्सीस आसा. आतां रोखडेंच आमचें इलेक्शन सुद्दां आसतलें त्या इलेक्शनान ज्या जाग्याचेर आमचो आमदार आसता पळय त्याचे कावन्सिलर समज येयलो जाल्यार त्या वॉर्डान चड कामां जावपाची शक्यता चड आसता. अजून पळयतले जे हांव वॉर्ड नंबर हांव कावन्सिलर इलेक्ट जाल्लो आसा आनी म्हाजो कलीग MLA समज म्हाजो तेजो हांव कावन्सिलर आसा जाल्यार म्हाज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट चड जाता. म्हणजे तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदता जे फाल्यां सकाळीं समज इलेक्शन बी जालें जाल्यार जे MLA जे बॅकिंग करता पळय तेच्याच फाटल्यान रावपाचें आनी ते वॉर्ड कावन्सिलर तेका धाडटा.
हांव सगळ्यांक देव बरें बरें म्हणटा फॅमिली सराक जे तुमी वास्को डेव्हलपमेंट जाता ते तुमी पळयला कितें कितें तरी पयलीं वास्को कशी आसलेलें आनी आतां कशी दिसता रोड म्हणनाका ते फुटपाथ आतां फुटपाथीचें काम चालू आहा तें डेव्हलपमेंट आतां जातलें पावस सोंपता म्हणल्यार आमचें तें कंप्लीट करून घेतलें आनी तशेंच गार्डनाचें काम आहा तें पेंडींग आहा तें करतले आमचे सर आनी तशें वास्कोन तें कितें आहा तुमकां कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार तुमी सहज सराच्या ऑफिसान येवन तुमी थंय मांडचें तुमचें कितें घराणें कितें आसा तुमी मांडपाची आनी म्हाका रिक्वेस्ट करा सराक मातशें थंय लक्ष दिवपाचें सरांचें प्रॉब्लेम सॉल्व आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 या नंबराचेर. तशें फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.